Power Minister Sudhin Dhavlikar has expressed support for establishing an IIT project on the plateau at Pharmakudi, stating that it could transform the area into a major educational hub. He noted that the necessary land is available and highlighted that the government had been approached with this proposal a few years ago as well. विषय आसता सो लोकल मागणी करता की सरपंच पंच बाकीचे फॅमिली कोण सपोर्ट करिना IIT ह्या विषय खूप डिस्कस जाल्लो आसा. IIT येवपाक कारणीभूत गोंयांत माननीय माजी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आनी जेन्ना म्हजे कडेन ताणें डिस्कशन जालें तेन्ना तो प्रोजेक्ट आमी आमचो फर्मागुडयेर हाडलो. NIT हाडलो आनी तोय हाडलो. त्या कालांतरान NIT शिफ्ट जाली आनी फर्मागुडयेर आज जवळ जवळ 11 लाख स्क्वेअर मिटर गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीची जागा आसा, तातूंत IIT आसा आनी जागा जाय जाल्यार आमकां एक्वायर करूं येता अशें म्हाका दिसता. आनी तांकां जर 4-5 लाख स्क्वेअर मिटर जागेक तें जर IIT जाता आसत जाल्यार हांवें सदांच म्हटलां की म्हजें तरी पयलें प्रिफरन्स हें फर्मागुडयेर आसतलें, कारण शिक्षण हब हो आमचो फर्मागुडयेर जाल्लो आसा आनी तातूंत जर हे 5 लाख स्क्वेअर मिटरान तांकां जागो दिवन ग्रावंड प्लस 2 तांकां हें जाय जाल्यार सादारण FAR तांकां 10 लाख पर्यंत मेळूंक शकता. तांचें हें आमी हें करूंक शकता अशें म्हाका दिसता. आनी आजू बाजूची आमकां थोडी जमीन घेवची पडटली 5-6 लाख ती घेवपाक जाता. आनी तशें जर जालें आसत जाल्यार म्हाका दिसता नथींग लायक इट. फोर्डाराचेर हांव उलयना, फोर्डाराक जावचें की ना हें डिसिजन गव्हर्मेंटाचें आसा, ताचेर हांव कांयच उलोवचें ना. बागायती नश्ट जर जाता आसत जाल्यार थंय विचार नक्कीच गव्हर्मेंट करतलें आनी कोणी सांगपाची गरज ना. पूण IIT जर फर्मागुडी जालो जाल्यार हांव सदांच ताका वेलकम करता. तुमी हेजे पयलीं डिमांड केल्ली हांव डिमांड करना, हांवें रिक्वेस्ट करता. हांव केन्ना डिमांड करना, हांव रिक्वेस्ट करता. डिमांड वेगळो आनी रिक्वेस्ट म्हळ्यार तुमचे अजून म्हाजो रिक्वेस्ट आसा की IIT सकयल येवचें. 5 लाख स्क्वेअर मिटर जागेर IIT उबी करची आनी इट शूड बी वर्टिकल. म्हणजे अशें न्हय की कारण जागो गोंयांत इतलो 11 लाख जागो मेळपाक गोंयांत व्हेरी डिफिकल्ट. तांकां खांचीनी वचचें पडटलें. त्या पेक्षा बरो जागो आमचे कडेन फर्मागुडयेर आसा. तातूंत 5 लाख स्क्वेअर मिटर जागो एक्स्ट्रा एक्वायर करून आमच्यांनी करूं येता. आनी ती सगळी सर्वे म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान ऑलरेडी केल्ली आसा. तातूंतल्यान बरे गोश्टी कितें जाता त्यो आमी पळोवंक. एकूण सगळो हाजो हब जाता, एज्युकेशनल हब जाता एज्युकेशन हब ऑलरेडी जाला. तातूंत IIT आयलो की तातूंत आनी बरें पडटलें आनी मोठ्यो गोश्टी आमच्यो आमकां पळोवपाक मेळटा. रोडूय बरे आसा सर, रोडूय बरे आसा. तुमी तुमचो सदांच सहकार्य आसतलें असो जायत जाल्यार. डेफिनेटली म्हणजे सगळ्या गोश्टींत शिक्षण क्षेत्रांत सहकार्य आसता आनी त्या खातीर IIT फर्मागुडी येवची अशें हांव पयलीं पासून म्हणटा. थँक्यू.